A rickshaw was engulfed in flames near the DMC College slope at Kodlim around 1 p.m. Firefighters from MAPSA quickly reached the spot and brought the blaze under control. Fortunately, no one was injured in the incident. नाव कितें? प्रवीण नाईक. कशें काय जालें हें? अरे हांव भाडे हाडूंक वयतालो. भाडे हाडूंक वयताले ते आग्नेल कॉलेजी कडेन पावलो आनी गाडी बंद पडली गेटी कडेन. गाडी बंद पडली म्हणून हांवें गाडी तशीच फुडें घेतली आनी म्हटलें कितें जालें लायट फुडें पयलीं मिटरान पयलें लायट बीन सगळी पेट्टा. लायट पेट्टा सकून हांवें तशीच गाडी घेतली सायडीक घेतली परत स्टार्ट जायनाली गाडी ती. आनी हांव फाटल्यान देंवन उगडूंक पळयतालें फाटल्यान सगळो उजो पेट्टा म्हणटा. गाडीत पॅसेंजर असले? कोण ना गाडीन हांव भाडे हाडूंक वयतालो. गाडीन कोण नसलो? कोण ना फक्त हाडूंक वयतालो. अशी देवतेक बंद पडली आणि डायरेक्ट ते बंद पडले आनी ते फाटल्यान कितें हांव म्हणल्यार बंद पडला म्हणून हांव देंवलो. नाल्यार म्हणल्यार ते पेट्टा ते म्हाका सुद्दां खबर ना की कितें जालां ते फाटल्यान.